प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव एंटोनी मोंतेरो. हांव तलापाडी मरेशम फिरगच. हांव 9 वर्सां हांव हांगा बळकुंजे म्हणजे इश्ट संगता जॉन्सन संगता आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव देवा कार्गन दिता. आवयच्या गर्भात हांव आज पर्यंत म्हाका सांबाळल्या खातीर हांव सुमया जेजू काळजात हांव अर्गान दिता. ताणें म्हाका बरी भलायकी दिला. हर एक घडी म्हज्या पयण्यां राखून सांबाळला. काम करतना राखून सांबाळला. काण जेवण आसरो बिडार सकट दिल्ल्या खातीर हांव सुमया जेजू काळजात हांव अर्गान दिता. म्हजी साक्ष जावन आसा. म्हाका 70 डेसा भितर म्हाका एक सुमयान एक 11 lakhsaचे घर फावो केला. ते म्हाका कशें मेळ्ळें म्हणून हांव एक सांगूंक आशें येता. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हजें ऑक्टोबर 22 2020 हांव एक रजिस्टर काजो जालो. म्हाका म्हणलें 2.5 वर्सां पयलें म्हजे इश्ट जॉन्सन हांव थंय आसा तांच्या फॅमिलींत हांव म्हाका एक सेरीक पळयलें 2.5 वर्सां पयलें. 2020 ऑक्टोबर 22 हांव रजिस्टर काजार जाल्लो. ताचे उपरांत मागीर घरा परस सांगलें रजिस्टर जाल्यार पावना इगर्जीन काजार जायचें म्हणून. एक्चुअली हांवें रजिस्टर जावन मागीर पळया म्हणून प्लॅन केल्लें. मागीर म्हजे कांय फायनान्शियली प्रॉब्लम आसले खातीर मामीन सांगलें हांव हेल्प करता तूं काजार जा म्हणून. तशें हांवें इगर्जीचें कितें प्रोसिजर आसा तें हांवें कंटिन्यू करनासलें काय चिटी वचचें या दोतोर तें पुरो म्हणजे डिसेंबरांत हांवें सादारण कंप्लीट केल्लें. ताचे उपरांत म्हाका म्हणल्यार हांव आतां तें आसा म्हजें स्वंत म्हणलें घर ना. हांव आसा इश्टा घर. तें काजार जाल्ल्या उपरांत कांय म्हणी आतां ओट्टू सांगत रावन कांय म्हणजे आमचें फ्रेंडशीप या पार्ट जायत नाजाल्यार रिलेशनशीप पार्ट जायत म्हणल्या खातीर हांवें ते सपरेट हांवें काही भाड्याक रावया दामस काट्टेक या किन्नी गळी म्हाका शॉपाक लागीं जावचे परी सपरेट रावया म्हणून हांवें एक प्लॅन केल्लें मात्र कितें जालां नोव्हेंबरांत. तशें म्हणजे कितें इगर्जीचें प्रोसिजर तें जावन आसलें चिटी वचचे बरा. ते उपरांत अचानक तो रॉन म्हणून हांगा येतलो मागण्याक. तशें डिसेंबरांत तो येवन केदारले म्हाका ते आमच्या म्हजें शॉप किन्नी मुरकावेरी तो हायकन केदारला येता. तो 2 वर्सां हांव पळयता हांव तशें हायकन येता. अचानक तो डिसेंबरान ते 14 त्या डेटीर तो येवन म्हजे लागीं जस्ट अशें तो उलय लागलो आनी तुवें कांय सायड बिजनेस करचें जाग्याची करचें तशें अशें बरोबर म्हजे उलय लागलो. तशें आमचें एक अशें घर आसा आमी एक नवें घर बांदून आसात. तशें आमचें घरां विकता. तुजी कोणी म्हणी पार्टी आसल्यार आमकां सांग म्हाका सांग तुका कांय म्हणी कमिशन काले दिवया तशें बरो म्हणालो. एक पटे येयलो जायत हांव सांगता म्हणून गेलो. 2 पटे येयलो तशेंच हांव कोणी आसल्यार तुका सांगता म्हूण. 3रे पटे येयलो म्हाका मस्त प्रॉब्लम जालें की म्हाका टेन्शन जालें. म्हाका काम करूंच ना दुसून आसता. एक पटे हाज्या घरा वचून हांव पळया ताचे पटे कोणी पार्टी आसल्यार तुका घरांत आपोवन हाडटा म्हणून हाजें टॉर्चर चुकोवचे खातीर हांव ताका घर पळोवन गेलो. ताका आपोवन व्हरून गेलो म्हाका. तशें घर आनी पळयलें घर सकयल कंप्लीट बरें आसा. तशें उलोवन जाल्ल्या उपरांत कोणी पार्टी आसल्यार सांग तुका कांय म्हणटा दिवया 12 लाखाक आमचें घर सेल म्हणून. ताका रोहनाची मम्मी हांगा येताली. मम्मीची म्हाका वळख आसा थंय गेल्या उपरांत म्हाका वळख जाली. ताका रोहनाची मम्मी म्हणलें तूं काणी घेता जाल्यार तुका हांव 11 लाखाक एक घर दिता म्हणून सांगलें. ताका हांवें सांगलें म्हजे कडेन कांय पयशे ना काणी घेवंक ना तूं कोणाडे म्हणजे ट्राय कर नाजाल्यार ह्या आमच्या जाग्यांत परा ऑरिजिनल रेकॉर्ड्स परा क्लीन आसा तुका लोन मेळटा म्हणून. तशें जायत म्हूण चिंतून काय म्हजे इतल्या चिंतलें सक्कडी पुरा म्हळ्यार घर आनी पुरा कंप्लीट फिनिशींग आसा माड तें बरें सक्कड पुरा रेडी आसा आनी म्हाका शॉपाक लागीं आसा तशें प्लॅन कर न्हू. ती म्हणाली तुका कांय कोणाडे मेळटा म्हूण ट्राय कर नाजाल्यार लोन कर म्हणून. तशें हांवें मस्त ट्राय केलें. म्हाका खंयचें कांय जावन म्हणलें कोरोना नामतीन सगळ्यांक प्रॉब्लम जाल्ल्या खातीर म्हाका कोणाची फायनान्शियली कांय हेल्प मेळूं ना. तशें मागीर भावान म्हज्या पाक्याचे तलापाडी ताणें घर केलें. पाक्याचें काम आसा म्हणून 1 लाख रुपया धाडलो. तें जायत हांव चिंती हांव ट्राय करता म्हणून 1 लाख रुपया दिवन एडवान्स करून एग्रीमेंट केलें हांवें 11 lakhsaक. ताचे उपरांत मागीर लोनाक मुखांतर मागीर मम्मीनी हेल्प म्हाका काजारा खातीर म्हणलें हेल्प करता म्हणून सांगलें. मम्मीनी दिता म्हणलें भयणी डे विचारलें भयणीन गोल्ड दिवन म्हाका 1 लाख म्हणसर हेल्प केलें. तशे उपरांत मागीर म्हाका 8 lakhsaची गरज आसली. ताका मागीर मस्त नॅशनल बँकान परत ट्राय केलें थंय म्हाका लोन मेळूं ना. कित्याक म्हळ्यार तातूंत ते 25 yearsचें घर ताका लायसन्स कॉपी ते कांय मिस जालें पुरा रेकॉर्ड्स आसा लायसन्स नासलें. तशें नॅशनलायज बँकांत लायसन्स ना जाल्यार आमकां लोन दिवंक जायना म्हणून ते पुरा म्हजे फायल रिजेक्ट केलें. लास्ट फायनली MCC बँकाक हांवें ट्राय केलें. MCC बँकान ताजें लिगल ओपिनियन प्रकाण घेवन ते लायसन्स नासल्या खातीर एंडोर्समेंट कॉपी सर्टिफायड कॉपी कितें जाय ते प्रकरण सेट करून ते मॅनेजराक दिलें. मॅनेजर लास्ट म्हणलो तुका म्हळ्यार 11 lakhsaक म्हाका 11 lakhsaची घर काण घेता 11 lakhsaक तांचे 75% लेखार 8 lakhs25 लोन तितलें मेळटा. जाल्यार मॅनेजर म्हणलो तुका लोन मेळटा की म्हणून गॅरंटी ना. कित्याक म्हळ्यार तुजें एक म्हणल्यार एक लायसन्स म्हणलें ना. ताचे उपरांत तुका तें घर पळयचें पळयनासतना ताका 8 lakhs25 तुका मेळटा की ना गुत्तू ना गॅरंटी ना म्हणूं लागलो. हांवें म्हळ्यार सोम्या कडेन जस्ट मागलें सोम्या तूं एक दाखोवन दिलाय तुजी खुशी तुका खुशी आसा तर म्हाका ते फावो कर. कित्याक म्हळ्यार 1 लाख रुपया एडवान्स आनी परत दिला. मागीर तांकां ते रॉन म्हणलें तांकां म्हळ्यार दुसरें घर बांद तांकां कॉन्ट्रॅक्टार अर्जंट 10 लाख रुपया दिवंक आसलें. जर तर आतां हें जायना म्हणून सांगल्यार कंप्लीट हांव लजेक पडटा. कित्याक म्हळ्यार ते तांकां हांवें खालें सांगचें म्हणून हांव कंटिन्यू म्हज्या जिजू कडेन हांव तेच सांगनासलें म्हाका कशें म्हणी 7 lakhs म्हणी कशें म्हणी एक एडजस्टमेंट केलें लोन मेळचें बरें कर म्हणून. जस्ट कितें प्रोसिजर कितें आसलें तें पुरो कर मॅनेजरा दिलें. मॅनेजरा फायल दिलें. तो म्हणालो हेड ऑफिसा धाडटा. ताचे उपरांत आतां हांवें एक
सॅटर्डे हांवें ते फायल दिल्ले, सोमारा व्हॅल्युएशन ते प्रॉपर इंजिनियर येवन पळयता, पळोवन जाल्या उपरांत 2 दिसांनी तो खाली रिपोर्ट दिता. ताचे उपरांत ह्या हप्त्यान मिटींग उपरांत ना, तुका नेक्स्ट हप्त्यान मिटींग आसा म्हणून सांगिल्लें. ताचे उपरांत मिटींग ना म्हणून सांगलें. तेच हप्त्याच्या शनिवारा दीस सांजेर म्हाका फोन करून मॅनेजर म्हणलो, तुजें लोन पास जाला, 8,25,000 तुका मेळ्ळे आतां म्हणून सांगलें. म्हाका मस्त हॅप्पी जालें की कितें लोन मेळोंक जावंक, लोन मेळना म्हणून सांगलें. ते लोन कशें मेळ्ळें म्हणून म्हाका हांवें मागलें तितलें. जेजू म्हाका लजीक एक घालनाका, कित्याक म्हणल्यार हांवें तांकां कितें सांगचें म्हणून म्हाका कळना. तशें सोम्यान म्हाका एक 8,25,000 लोन दिलें की हांव मस्त थँक्यू. ताचे उपरांत 11 लाखाचें एडजस्टमेंट जालें. ताचे उपरांत मागीर रजिस्ट्रेशन फीज हांवें एडवोकेट चार्ज पूर हांवें भरचेलें. म्हणजे एक्चुअली 1 रुपया ना, कांय ना. ताचे उपरांत लास्ट आतां म्हणजे एक सदां नाका सगळ्यां हांवें विचारलें म्हणजे एक फ्रेंड्स थ्रू कोणाची हेल्प मेळना. लास्ट एक म्हाका कुवेट सकल्याची वळख आसा, तो म्हणजे फ्रेंड न्हय, जस्ट एक जॉन्सन म्हाका तांचे म्हाका अशें वळख जाल्ली, राजेश म्हणून. तशें ताका जस्ट हांवें इन्फॉर्मेशन सांगलें म्हणजे अशें म्हणजे घरचे परस जालें, 11 लाख पूर एडजस्टमेंट जालें. आनी एक म्हाका एक रजिस्ट्रेशन एडवोकेट चार्ज म्हणून सांगून आनी बँक चार्ज म्हणून सुमार इल्लें कर्ज आसा, कांय म्हणे हेल्प करीत म्हळ्यार ना, आतां इल्लो प्रॉब्लम आसा, तूं कोणाकडेन म्हणे एडजस्ट कर, मागीर पळया म्हणून. तशें जावन मागीर म्हज्या सायडीच्या हांव शॉप आसा मुरकार, म्हणजे सायडीचे एक स्टार एंटरप्राइज आसा तर जॉसेफ म्हणून, ताचे जस्ट सांगले विशय काल रजिस्ट्रेशन मात्र बाकी 80,000 म्हणसर कर्ज आसा रजिस्ट्रेशन, कांय म्हणे एक पयशे रिना म्हाका काय हेल्प करीत म्हळ्यार जाय हांवें तुका 40,000 रुपया हेल्प करता म्हणून सांगलें. आनी की म्हाका रजिस्ट्रेशन 40,000 कर्ज जालें. मागीर आयडेंटिटी आसा तिची म्हाका अशें वळख आसा, पयशे तिचे काम पर आसलें तशें हेल्प आनी बरें केल्लें. तशें तिचेर जस्ट उतार सांगल्याक जाय हांव तुका 40,000 हेल्प करता म्हणून सांगलें. ते 80,000 एडजस्ट जालो. ताचे उपरांत मागीर फस्ट राजेश म्हणलो, ताणें जायना म्हणून सांगलें. इमिडिएटली ताणें एक 2 दीस रजिस्ट्रेशन एक 2 दीस आसता पयलें म्हणजे अकाउंट नंबर विचारलो. ताणें कांय सांगलें, अकाउंट नंबर दिलो मात्र हांवें. इमिडिएटली एक 5 मिनट्सांनी 50,000 रुपीज म्हणजे अकाउंटात डेपॉझिट केले. कितें कोणा थंय म्हणजे कंप्लीट जाली. रजिस्ट्रेशन फीजी प्रॉब्लम ना, दितालें कांय प्रॉब्लम ना. टोटली म्हाका म्हणजे टोटल त्या 11 लाखाच्या घराक टोटल बँकाचे लिगल ते इंजिनियराचे आनी कितें बरें चार्ज सुमार 12,42,000 म्हणसर खर्च पडला. देवान म्हाका 12,55,000 म्हणसर अरेंज करून दिल्यात. थँक्यू जिजू. कितें म्हळ्यार म्हजे 1 रुपया नासतना जिजू देवा विचारलें म्हाका, जिजू तूं एक लजीक एक घालनाका म्हणून. देवान म्हाका सडीत लेकाच्यानी ताका जावचें की सडीत म्हाका करून दिल्याक हांव जिजूक हांव थँक्यू म्हणटा. मागीर एक हांव 2000 हांगा म्हाका एक्चुली जिजू विशयान कितें जानवाय नातली, म्हाका वळख येनातली. हांव 2012 तांकां जिरेपत्राचे रितेरेक आयिल्लो ते फेब्रुवारी म्हयन्यांत. आतां 9 वर्सां जालीं. त्या शिकोवन येता म्हळ्यार हांव आयिल्लो एक बायल्या गांवांत, म्हळ्यार लायफान हांव चलवलो कांय ना. म्हळ्यार हांव अफगानिस्तान कामांत येवन 1,30,000 वगडावन मस्त प्रॉब्लम जाले. हांवें हाजी साक्ष दिल्या. हांगा खंय म्हणी हांगा येवन लायफान म्हळ्यार चलोवन गेलो आनी म्हज्यान कांय जायना. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे कांय पयशांचे म्हळ्यार कांय ना. आमचे म्हळ्यार स्वंत म्हळ्यार तालापडी कांय घर नातलें. तशें जावन हांगा 2012 हांव आयिल्लो जिरेपत्र रितेरेक. कांय बायल्या गांवांत काम मेळत की म्हणून 1.5 वर्स हांव म्हळ्यार आमी कॅन्डलाच्यांनी काम करनासलें. हांव 1.5 वर्स हांगा जिरेपत्र शिकोवन हांवें आयकल्या. जिजू विशयांत हांव जाणा जालो. म्हळ्यार सत कितें जिजू नीज देव रचणारा विशयांत म्हजे खातीर जीव दिल्लो एकलो आसा. जिरेपत्र एक मोल बांदूंक जायनातलें मोलादीक दिर्वे म्हजे जिणेंत म्हाका आपणावन दिलें. त्या खातीर हांव जिजूक हांव अर्गान दितां. त्या उपरांत म्हाका 2013 एक वेल्डिंगाचे एक ते देवाचें योजन आतां म्हाका कळ्ळां. 2013 म्हाका एक वेल्डिंग शॉपान काम मेळ्ळें. ताचे उपरांत ते देवाचें उतर बियनाका म्हणलें देवाचें उतरान काडून घेवन आनी एक म्हज्या वावरांत कितें म्हाका मेळटा दांतलो मेळटा. एक्चुली हांवें ते आज म्हणसर हांवें कोणायकी सांगूना. ते उजव्या हातान दिल्ले दाव्या हाताक कळोवंक नजो. कितें म्हज्या वावरांत स्टार्टींग 2013 हांव कितें म्हज्या वावरांत मेळटा पयशे दांतले एक कोणतो म्हज्या सोम्याच्या खामा खातीर म्हणून हांव दितलो. ते कोणाय कडेन हांवें सांगनातलो. तशें त्या दीस दिवन सुरू केलें. आज म्हणसर हांवें ते सुकोवंक ना. देवान म्हाका खंयच्यान ती म्हाका उणेपण कांय करूं ना. ताचे उपरांत म्हजे 2000 ते वेल्डिंगाचे प्रॉब्लम जाले म्हणून गोंयांत गेलो. गोंयांत म्हजे शॉप जालें. शॉप करून की म्हजे कडेन कांय पयशे नासले. ते प्रवीण म्हणलें म्हज्या फ्रेंडान म्हाका 2 लाख रुपया दिवन हेल्प केलें. हर एक कोणें कितें हेल्प केलें जाल्यार म्हाका म्हजे जिजूतांत म्हाका हेल्प मेळ्ळा. आनी म्हाका जिने संगतीन फोव त्या टायमार जिने संगतीन देवान फोव केल्या. ताचे उपरांत आतां घर म्हणलें देवान म्हाका दिलें. पयलें म्हणलें म्हजी हांव झिरो म्हज्यार कांय नातलें. देवान सकट म्हाका ताणें दिल्ल्या खातीर थँक्यू म्हणून सांगता. आनी म्हजे जाला पुरो देवाच्या योजनात. आनी हांव काय म्हणजे लकीर जाला नशिबार जाला म्हणून सांगता. हर एक म्हज्या देवाच्या बेसांवा वरवीं जाला. त्या खातीर हांव जिजू काल जाता अर्गान दितां.